नंबर 2 आज जे स्टेटमेंट आयला कोणाचो काँग्रेसचो की आपूण आलेबाय कोलेबाय जे आलेमा उडयो मारता पळय आलेबाय कोलेबाय जे उडये मारता तांकां आपूण घेवचो ना म्हणून एक बरी गोश्ट काँग्रेसीन गेल्या. आतां ही जी तांणी जी डिस्कस आनी घोशणा केल्ली गोश्ट जी आसा सुदीन ढवळीकारान 2009 चालू केल्ली. इवन हांवें इलेक्शन कमिशनाक लेटर बरयल्ली, सगळ्यांक लेटरां बरयल्ली आनी त्या खातीर ताणें प्रामाणीकपणान सांगपाक हांव तांचें मन पसून अभिनंदन करतां कोणाचे अध्यक्षाचें. आनी हे सगळे मोठे पक्षांनी भारतभर इम्प्लिमेंट जर केलें नाजाल्यार हांगा एक आनी कर्नाटका एक आनी खंय एक अशें म्हणटा तांणी करचें न्हय. भारतभर मोठे पक्ष मागीर तो भारतीय जनता पक्ष आसूं तो आसूं आनी सगळ्यांनी जर इम्प्लिमेंट केलें जाल्यार राजकारणांत खूब शिस्त येतली आनी बरे लोक जे खरो कार्यकर्तो आसा तो राजकारणांत येतलो आनी त्या नंतर मुखार वतलो. दुसरी गोश्ट ताचेर आनी एक आक्षेप घेतला की तांणी कोणी तरी पयशे घेतले म्हणून तिकेटी तेंय बंद जावपाक जाय. एक गोश्ट ताळी 2 हातांनी वाडटा, एका हातान वाजना त्या खातीर तेंय बंद जाला.